मंगळारा जांबावले जावपी गुलाल उत्सवाच्या फाटभुंयेर फाव सारको बंदोबस्त केला. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सुमार 250 पुलीस तैनात केल्ले आसात. पार्किंगे खातीर खासा 4 जागे निश्चित केल्यात, जंय 1500 गाडयो वेवस्थीत पार्क करपाक शकता. दनपारच्या 3:15 वरांचेर गुलालाक सुरवात जातली. गुलालाक फक्त गुलाबी रंगाचो गुलाल वापरचो. मजगती, अंदू दामबाबाची पालखी भायर काडपाक मातसो कळाव जातलो. हो गुलालोत्सव बरे तरेन मनोवपा खातीर दर एकल्यान नेम पाळून सहकार्य करचें, अशें आवाहन दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक तशेंच देवस्थान समितीन केलां. वर्सा जांबावलेचो गुलाल येवपाचो आसा. ताजे खातीर आमी ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट पुलिसांनी, ट्रॅफिक पुलिसांनी सेपरेट स्किम्स इशू केल्ले आसा. आमची कमिटी बरोबर मिटिंगय बी जाल्या ऑलरेडी आनी आज परत आमचें ब्रिफींग आशिल्लें स्टाफाक. सो आमचे ट्रॅफिक पुलिसाचे टोटल आमचे 225 लोक आसतले डिप्लॉय केल्ले. तातूंत स पीआय आसतले, णव पीएसआय, स एएसआय आनी बाकीचे एचसीपीसी आनी एलपीसी आनी होमगार्ड आसतले. तशेंच आमकां सेंट्रल पुलांतल्यान आनी 80 स्टाफ दिला सिनियर ऑफिसरांनी. सो आमी तांकांय बी डिप्लॉय करतले. सो ह्या वर्साक आमचो बेजीक पार्किंग लॉट आसा, ते टोटल स पार्किंग लॉट आसा थंय. सो पार्किंग स्लॉट नंबर 1 आसा तो लाला वाला घर आसा पळय, ताच्या फाटल्यान आसा आनी ताका एंट्री आसतली ती स्ट्रेट वचपाचें मडगांवच्यान वतनी आनी रिवणा रोडार वचपाचें आनी मागीर थंयच्यान रायट मारपाचें. ते बोर्ड लायिल्ले आसतले आनी पुलीस आसतले गायड करपाक. सो त्या स्लॉटाक अरावंड 1500 फोर व्हिलर जातले सारके शिस्तीन लायल्यार. पार्किंग मार्क केल्लें आसा. तर गुलाला संबंदी पोलीस आमचे बरोबर आसातच, प्लस आमची म्हणजे जे गुलाल खेळपाक येतले भावीक, तांची जबाबदारी जाता कितें तांणी मातशें म्हणजे एंड ऑफ the day सगळ्यांनी बरे भशेन डिसिप्लीन वागले जाल्यार बरे भशेन सगळें जाता. फर्स्ट थिंग, गाडी घेवन येतात जावं स्कुटरी घेवन येतात, तांकां पार्किंग लॉट नवे तयार केल्ले आसात. ह्या फावट जवळ जवळ 1500 गाडी पार्क जाता येदो व्हडलो जागो केला. म्हणजे चार पार्किंग लॉट नवे केल्यात आनी पयलींचे आशिल्ले ते वाडोवन सगळे निवळ करून, म्हणजे मशीन घालून सगळें लेवल करून दवरलां. सो लोक येता तेच पयलीं वाटेर गाडी पळयतात आनी एकट्यान उबी केली, ताच्या फाटल्यान 10 जाण गाडी पार्क करून वतात, भितर पार्किंग खाली उरतात. हें आमी लास्ट 2 वर्सां ऑब्जर्व केलें. म्हणटकीर ह्या फावट आमी म्हणजे पोलिसूय केअर घेतले, पूण लोकांनी समजून घेवन पयलीं भितरली पार्किंग भरून घेवपाची आनी मागीर म्हणजे देवळा फाटल्यान, देवळा माऱ्या पावता आसतना लोक वाटेर गाडी दवरून वतात, तें करनाकात. सिस्टमॅटीक प्रॉपर पार्किंगाक गाडी लावची ही एक लोकां कडेन मागणी. आनीक मदीं पार्किंग करून वचपाची एक लोकांक घाई आसता, तें करचें न्ही. हे दोन गोश्ट्यो पोलिसान सगळें अरेंजमेंट केल्लो आसा. तिसरी गोश्ट, फक्त पिंक कलर म्हणजे गुलालच वापरपाचो, वेगळो कलर वापरनाकात. आमकां एक कोणी 200 किलो गुलाल दिल्लो आसा. कोणाकी जाय जाल्यार आमी थंय फ्री डिस्ट्रीब्यूट करतले, जावं कितें दिवन व्हरपा आतां लोकां कडेन दवरतले थंय, ते घेयात.